गेले फाटले 3 दीस हांगासर अनुसूचित जाती या समाजा खातीर म्हणून हांगासर आमी डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्स हांच्या मार्फत एक फुटबॉल टुर्नामेंट आयोजीत केल्लो आनी ताजी आज सांगता जाली। म्हाका एक खूब आनंद इतल्याच खातीर जाता की आमच्या पेडणे मतदारसंघ तालुक्यान भितर फुटबॉला खातीर एक बरें वातावरण निर्माण जावपाक लागलेलें आसा। फुटबॉल हो अधिकाधिक लोकप्रिय जावपाक लागला। पेडणे तालुका तसो कबड्डी खातीर प्रसिद्ध, पण आता फुटबॉलय ताज्या बरोबर पेडणे तालुक्यातले अनेक जाण खेळाडू फुडें सरलेले आसा, चले तशें चलयोय अशें एक वातावरण हांगासर निर्माण जाल्लें आसा। फाटल्या 2-3 वर्सांनी आमी जे प्रयत्न केले ताजें फळ आमकां आतां हळूहळू मेळटा। आमचे कांय हांगासर स्टेटीक खेळटात, नॅशनलाक खेळटात, ही बरी गजाल आसा। बऱ्यापैकी टुर्नामेंट हांगा आयोजीत केल्लो आनी हांगा पेडण्या इज सेकंड टायम। पयलीं 2011 एक टुर्नामेंट बरो जाल्लो, 40 टिमीचो हांगा एक टुर्नामेंट जाल्लो आनी नेक्स्ट टायम डायरेक्टर स्पोर्ट्सान पुन्हा एक टुर्नामेंट हांगा केल्लो आसा आनी बऱ्यापैकी सक्सेस जाल्लो आहा। 3 दीस 10, 11, 12 अशे 3 दीस 10, 11, 12 3 दीस असो टुर्नामेंट जालो आनी एक बऱ्यापैकी सक्सेस जाल्लो आसा आनी बरें कॉपरेशन सगळ्या टिमी दिल्ले आसात एसटी कम्युनिटीन। आनी हे टुर्नामेंटान आयचे जाल्यार सेमी फायनल जाल्ले आनी 2 आयज आनी आयज एक फायनल जाल्ले आसा आनी फायनल एक केरी स्पोर्ट क्लब टोटल कितले पेडणे जो आसा कुलदेव आनी एक फायनल जिखलेले आसात आनी टोटल कितले टीम्स पार्टिसिपेट? टोटल 25 टीम्स ऑल ओवर तालुक्यांतल्यान 25 टीम तांकां ऑल आनी सांगपाचें म्हटल्यार डायरेक्टर स्पोर्ट्सान फूल किट्स जे जर्सी शॉर्ट्स आनी फुटबॉल शूज ह्या फावटी प्लेयरांक दिल्ले आसात।